Attempts to curb anti-social elements resulted in threats to the lives of activists in Koregaon in Perne. After the activists filed a complaint against an illegal matka den, they were attacked by the owners of the matka betting on Monday in an apparent attempt to pressurize the activists to take back their complaint. The complainants have alleged the involvement of police. The illegal matka betting was allegedly being run opposite Kamaleshwar Temple in Koregaon in Perne. Efforts by NGOs to shut down the said den had yielded no results. However, one Dashrath and Shobha Gaude had filed a report with the police urging them to put an end to the illegal gambling. They, however, had to pay the price for their efforts to close down the illegal gambling, as they have been attacked by the owners of the illegal matka betting. हेचो मडको देवळाकडे कमलेश्वराच्या देवळा समोर चलता. आमचे सगळे शाळेचे मुलगे थंय मडको लावपाक जाता. आमकां मडको लावपाची तेंची ह्या ना, लायकी ना. आमचे भुरगे पिड्ड्यार जाता थंयसर. म्हणून आमी महिला मंडळा पैकी 4 ग्रुपा पैकी आमी सायनी दिल्लेले आसा आमकां मडको नाका म्हणून आमी कंप्लेंट दिल्या पोलिसांकडे. पोलीस ती कंप्लेंट घेयना. पोलीस उलट आमकांच गाळी चवतात. तुमची कंप्लेंट आमी दिसभर घेयनू ना. आनी तेचीच बायको प्रदीप केरकर, तिची बायको म्हणटा आम्ही थंयसर पैसे भरतो, तुम्ही जायता करा. आम्ही पोलिसांक जाय ते पैसे दितो, तुम्ही कितके तुम्ही कंप्लेनी करा, आम्ही भियानू ना. अशें आमकां ती दबाडको दितात आनी आमकां येवन दोगांच बायलांक धरून मारले. म्हाका धमकी दिली आनी तुका तू राती भितर तुका मारते म्हणून. तेजे PIचे नांव राहत ते आमकां इल्ले दिसा गाळयेचो, तुमचे कंप्लेनी सद्द दिना येचो. ते PI तो पोलीस म्हणटा पैसे खाता म्हणटा. असो म्हणजे तो पैसे काहीतरी घेता तेंच्या कडसून म्हणून तो आमकां शिव्या सांगता. हांव दिप्तेश गावडे आनी आमी न्हू आमच्या देवस्थानाच्या कमिटीच्या हितून न्हू जागेर न्हू मडको चलता. हेच्या पयलीं कितें जालां की आमच्या जात्रेक बित्रेक जे जुगार बीन चलताले न्हू ते झगडी बिगडी जाता म्हणून कमिटीन आमच्या बंद केल्लेले आनी आमी त्या देवळांतले म्हाजन आनी आमकां तो मडको बीन तेच्या फुड्यान चलता पळय तो नाका आसलेलो. हेच्या पयलीं हांगासर ह्या पोलीस स्टेशनार तेच्या बद्दल केसी रजिस्टर जाल्लेले आसा. एका हरिजनाक जो मडको घेता न्हू प्रदीप केरकर आनी राजेश केरकर तेणी तेका मारलेलो आनी तेच्या वयल्यान व्हडलो इश्यू जाल्लो. हांगासर मोर्चा बिर्चा काडलेलो. पोलीस एक्शन घेयना आनी आतां ही एप्लिकेशन दिवन म्हाका दिसता 1 म्हयनो जालो दिसता. एक होम मिनिस्टराक दिला, सगळ्यांक प्रायम मिनिस्टर वयर पासून सगळ्यांक दिला, पूण कोणीच कितेंच आपली हे घेवन ना. थंयसर वयता, थंयसरूय जायना आमी DGP कडेन वयता. जर जायना जाल्यार आमी मोर्चा काडटली आनी आमी रस्त्यार बसतली. तुमच्या कडेन जायना जाल्यार आमकां फक्त सांगा. बायलां सांगतात की आनी ते सांगतात आमी पोलिसाक हप्तो दिता म्हणून आनी कोण तरी पेंबलो सावळ हा तो पैसे तेंचे कवर करता म्हणून सांगतात. ते सांगतात पोलीस तेणी तो तेचे पैसे कवर करता म्हणून ती सांगतात. तेची बायलां सांगतात 12,000 रुपये सगळे पारशे मेरेन तो सगळे चोपडे कोरगांव ते पारशे आनी चोपडे मेरेन तो कवर करता. भीट नियतीचो कारभार आसा. हो गव्हर्नमेंटान चेक करूंक वय न्हू. प्रत्येक माणसाक जर वाटेन वयतना ते मारपाक गेलो आमचं तेंचं ऑब्जेक्शन कांयच ना न्हू भितर. Now the accused have claimed that the complainant, that is Gajanand Toraskar and others, have formed unlawful assembly and they have also wrongfully restrained them and assaulted them. They have been sent for medical examination and investigation is being carried out. As far as complaint by the self-help groups Koregaon Penne is concerned, it was received in the month of September 12th in this office. It's allegation regarding Madka being carried out in Koregaon area. That has been forwarded to PI Penne and necessary action is being